मोगाचेनो आज एक वर्तो संभ्रम असो संतोष असो दीस आमच्या मोगाच्या एल्स्टन रॉनन हाका सबार तेमतावन सबार रितीची तयाराय करून आतुरेन ह्या दिसाक राखून आसलो एल्स्टन वय जेजूक आपल्या काळजांत येवकरेस्ता रुपी स्वीकार करूंक स्वप्नांत पळोवन आसलो खंडीत म्हणून हांव चिंता कित्याक भुरग्यांक खली एक तांचें कार्य येता म्हण सांगल्यार साबार पोटी स्वप्नांत न्हिदेंत तेंत येता खंय आनी एल्स्टनाकी आयला मनशाक खंडीत म्हाका कांय दुबाव ना पूण ताच्या सांगता एल्स्टनाची मम्मी डॅडी एन आनी रोशन हांणी ह्या दिसाक सबार रितीची तयाराय केल्या खंयचें हॉल कोणाक MC DJ कोणाक आपोवचें आनी सैऱ्यांची ती लंब लिस्ट अशें म्हणटा आसतना तांणी सबार दीस रात म्हणल्यार बरी वावंट काडल्या आनी मोगाचेनो आज तुमी ह्या कार्याक एल्स्टनाक उल्हास पटोवंक ताका बरें मागोवंक वेळार येवन पावल्यात देखून पयल्यान पयलें तुमकांच तुमी ताळयांचो आवाज दिवचो कित्याक अप्रूप वेळार कार्य आरंभ करूंक आमकां मेळचें आनी हाका कारण जावन आसा तुमी मोगाचेनो तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा मोगाचेनो आयच्या ह्या कार्याक एल्स्टन रॉनन हाका उल्हास पाठोवंक आनी हाच्या फुडल्या जिविताक सर्व बरें आसूंक हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मानेस्तीन एन बार्नेस आनी मानेस्त रोशन डिसूजा हांच्या तर्फेन हांव रोशल फर्नांडीस ह्या कार्याची निर्वाहकी तुमकां करता मोगासो मानासो येवकार. Hearty welcome, ladies and gentlemen, to the first Holy Communion celebration of our dear Elston Ronan D'Souza. तर मोगाचेनो सडीत वेळ आमी काडचो नाका इतली सोबीत वेदी आसा ताच्या मुखारच तुमकां एका पुरबायेची केक पळोवंक मेळटा पूण आयच्या संभ्रमाचो स्टार आमचो एल्स्टनच आमकां पळोवंक दिसतेत ना आनी सगळ्यांक एक आशा एल्स्टनाक पळया ताची मम्मी डॅडी आज कशें सोंपतात पळया म्हणलें पळोवंक देखून मोगाचेनो तुमचे लागीं हांव विनंती करता कित्याक आज एल्स्टन सांगता ताच्या काळजांत जेजू येता देखून हांगासर तो आमच्या मदगाद येता आसतना आमी सगळ्यांनी उबे रावून ताका स्वागत करचें. We all have to kindly rise in order to give Elston the best welcome of his life. So can we all please rise? Let us all stand up. Please put your hands together and welcome Elston Ronan D'Souza and the D'Souza family. DJ Sandy. सगळें भोवशा तांचे सोबाय व्हरून उंचारच पडली ताळयो इल्ल्यो उड्यो जाल्यो देखून आतां एक ताळयांचो घट्ट आवाज तांकां दिया आपल्या एल्स्टनाक पळयतना कशी जाता हातार कॅन्डलां जाल्यार हात जोडचें सोडना. एल्स्टन तुका फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा हार्टी कॉंग्रॅच्युलेशन्स ऑन रिसिवींग जीसस इन युअर हार्ट टुडे. जीसस इज युअर ट्रू फ्रेंड रायट? येस ओके ग्रेट. हांगासर मोगाचेनो एल्स्टनाच्या बगलेक ताची मोगाची मम्मी डॅडी आसात तितके तांकां समा पळया दिसतात सगळ्यांकी तांचे थंय म्हाका एक गूण बारी रुजता माथ्यार कितलेय राटावळी आसूं दी हांसचें एक रावयनात बरें हांसून स्माईल करनच आसतात अँड दॅट पासीस ऑन द वायब टू एवरी वन अराउंड फील्स cheerful looking at you. Roshan and Anne, congratulations to you as well. Today whatever Elston is, it is because of you. And because of the great values you have given him, which I'm sure you're continuing to do so. So congratulations to Anne and Roshan as well. कोणाक सकडाज रोशन हँडसम दिसता पळय जोरान एक ताळयांचो आवाजून इल्लो आवाज करा तितल्यान तेगे Roshan's handsomeness is worth only claps. Gentlemen behind, how does Roshan look? Handsome म्हणा जोर आवाज करा पळया. Yes, and
द वुमन ऑफ द हाऊस अँड बार्नेस ती कशी दिसता? स्मार्ट, दॅट शी इज. येस, बट हाऊ डज शी लुक टुडे? ब्युटिफुल. ती काय इल्लो आवाज करा पण ऑल द लेडीज इन द हाऊस. या दगीक ती साडी न्हेसून आयल्या, चिंता तुमी. वेल, कार्य आमी मुंदरसून व्हरूंक आसा आनी आयचो हो दीस धन्य देवानंद आमकां फावो केल्लो देखून ताका आमी खंडीत आज अर्गां दिवंक आसा. ताचें हाजरपण आमी हांगासर मागून घेवंक आसा. आज वर्तो संतोश आमकां बघता आमच्या ह्या संभ्रमान कुटुंबांतले सियासक बाप आसात. मानदीक बाब विक्टर डिसोजा आमच्या एल्स्टनाक ते आब लेखतात काय, तांकां आमी ह्याच्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. सांगात आस ह्या कुटुंबान वस्तीकरच्या सुरतकल फिरगजेच्या कोसेसांव वाड्याचे सांदे हांगासर आसात. मागण्यावधी आज ती चलोवन व्हरतात म्हूण म्हाका कळयलां. मागण्यावधी चलोवन व्हरतले सगळ्यांनी दयाकन वेदीचेर येवचें. ह्या जग बापांनी उपरांत बेसांव दिवंक दयाकन फुडें सरचें. बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया, कित्या जाका तूं ओंग फाव जाले. हालेलुया, तो आपणे सांगले बरी जिवान जाला. हालेलुया, आमा पसो देवा लागी मा. हालेलुया, संतोष आनी उल्हास पाव आमकुआर मरी. हालेलुया, कित्या सोमे करोस जिवान जाला. हालेलुया. माग्या येसु तुझ्या पिताच्या कष्टा मरणाने पुन्हा जन्मपणा मरिफात संसार संतोषान तुवें आमकां दया केली. त्याच्या मागीर ओंकार मरिया मरिफात ससनाच्या जिन येसू संतोष आमकां लाबरचो कोर म्हणून मागता. त्या श्रेष्ठ आमच्या शिम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जशी आदीन तशी आता आणि सदान सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जशी आदीन तशी आता आणि सदान सर्वदा महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जशी आदीन तशी आता आणि सदान सर्वदा आमेन. देवा केल्ल्या बड्या तुझ्या रखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय, तुझे तबेन म्हजी मोतच वाडाय, म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. ससनाचा विशोधी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फुंकावंदी, समतनेन तांचे आत्मे विशव घेवन दी. आमेन. सर्वेस्परा बापा, ह्या संवसारांतल्या पातकासो काळोख धांवडावंक तुवें तुज्या पुताक जेजूक आमचो उजवाड जावन धाडलो. मुनीस जाल्लो तुजो पूत जेजू उजवाड असो आनी पवित्र पुस्तकांतल्या तुज्या उतरां मुखांत आमचे मदें आसा म्हूण आमी वळखता. आज तुज्या नांवान एकठांय जाल्ल्या आमकां तुजो संदेश घेवंक आनी आमच्या काळजाचे गुंडायेता मागणें करूंक तुजो पवित्र आत्मो आमची काळजां आयती करूं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात. आमेन. हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटमाली. म्हजे थंय आसून फोल दिनातलो हरेक फोंटो तो कातन घालता आनी फोल दिता तो हरेक फोंटो चड फोल तांणी दिवचे खातीर सवरून बेंडटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्या त्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फोल दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फोल दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो येतेच फोल दिता, कित्याक म्हजे वयनी कांयच करूंक तुमी शकनात. देवाचें उतार हें. याजक बापा लागीं विनंती करता ह्या वाचपाचो एक मुठवणी आळ तुमी दिवचो. मोगाच्यानो आतांच आमी देवाचें उतर आमी आयकलां आनी आयच्या वाचपांत शुभ वर्तमानांत आमकां विशेश करून आमकां जेजू दाखवाल आनी तेचे फांटे ह्या विशयांत आमकां जाणीव दिता. आनी दाखवाल फांट्यांतल्यान वेगळी जावन रावंक शकना आनी सगळे ताका जीव ना. तशेंच आमी सगळेच सोम्यांक जोडून आसात. सोम्या शिवाय आमी रावंक साद ना, कित्याक सोमी जावन आसा खरो दाखवाल आनी तेजे फांटे आमी दर एक जण जावन आसा. जशें आमचें जिवीत सोम्यांक जोडून आसा, जशें फांद्या भशेन आमी आसा, तर आमी ह्या फांद्यांनी जायतें फळ दिवंक आमी मेहनत करूंक जाय, प्रयत्न करूंक जाय. आज विशेश करून आमी आसतना खातीर मागता आसतना ताकाय सोम्यान आपल्याला जोडून एक फांदो खरो कसो बरें फळ दिवचो फांदो तो जावच्याक आनी हे फांदो जावच्याक
आमी सगळ्यांनी ताच्या लागून मागोवंक जाय आनी आमी ताका खरो दाखवालेचो खरो फांदो फळ दिता तसलो फांदो जावच्याक आमी त्याच सर्वेस्परा देवा लागीं ह्या वेळी विनंती करून मागुया आमेन. तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थन ऐक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा आमच्या पुताक ॲल्स्टनाक क्रिस्ती भावार्थाचे देणे दिले. हो भावार्थ गूण करूंक ताच्या शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केले. जेजूची खरी वळख आनी इश्टगत ताका सदां लाबूंक ताचो फुडार बरो जावंक म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा बापा आमचे प्रार्थन ऐक. मोगाळा बापा, आज ॲल्स्टन रोनानाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमांत आमी वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोश ॲल्स्टन रोनानाक आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता हांव. बापा बापा आमचें प्रार्थन आयक. सुर्गींच्या बापा, आज हांगासर जमो जाल्ली आमी ॲल्स्टनाचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाळ सांदे जावच्याक तुजो आदार मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगाळा जेजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेश मोग करताय. ॲल्स्टन रोनानाक आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास करता. तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा, ॲल्स्टनाच्या आवय बापाय सांगी आमी ताची पोदोन मोदोन जावं ताच्या पहिल्या कुंगाराची संभ्रमांत संतोष पावतना ॲल्स्टनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगाला बापा, आज कुंगाराच्या तुवें तुज्या पुताक जेजूक म्हाका दिलाय. हांव म्हाका आतां जेजूक समर्पण दिता. ताजो मोग करून तूं म्हाका फावो कर. तेजे परिजन वायट आनी डोबिरांत वाडूंक तुजी कृपा म्हाका दी. जेजो, म्हज्या मोगाला मम्मी डॅडीचेर, इश्टांचेर, शिक्षकांचेर, आमच्या सायऱ्यांचेर आनी आमच्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल म्हूण मागता. आतां ही आमची सर प्रार्थना जेजूच्या मागण्या सवे देवा बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशेन येता. विघ्नान वारान चुका दुकान, माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान चुका दुकान, माय तुजो आदार मागता. जिसच्या पवित्र कालचा मंगल पुत्र सोवेन अंकार मरे आशीर्वाद दीव आमकां. कुरवेन वर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आम्हा समेस्तां तर्फेन बेसांव दिवंक ह्या जाग बाप हजार आसात. मनात एक बाप विक्टर
तुमच्या लागीं विनंती आसा सगळ्यां तर्फेन तुमी आल्स्टना खातीर प्रत्येक मागणें करचें. सर्वेस्पो तुमचे सव्या असो, तुमच्या सव्या असो, तर पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद देव. आमेन. देव बरें करूं. वाड्या घरांक कुटुंबाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा और तबरीत रितीन आज आल्स्टना खातीर प्रत्येक जावन तुमी मागणें केलां, खुशी जाल्ली. आल्स्टनांनी ताच्या जिविता खातीर जेजू लागीं देवा लागीं मागिल्लें तें पळयतना आमकां बारीसो संतोश भोगलो. रोशन मागण्या विधी संपली, हात जोडीचे म्हणना. येस, तूं आयसो हिरो, तुवें बरें कंपोज दिल्यार जालें. आनी आतां एल्स्टन तुजो कुमगार तुका इगर्जेन मेळ्ळो मो आज वय मो आतां कालें करूंक आमी हांगा काल्याक आयले आमी सेलिब्रेट करूंक. यू आर रायट, सेलिब्रेट म्हणटाना तो म्हाका सेलिब्रेट करूंक म्हणून म्हाका जाप दिता, दोळे ताचे केक रित आसात. येस, इट्स टायम फॉर द केक कटिंग. Yay, he's excited. But of course, it's Alston and his family's wish that all the elders in the family have to be with him. देखून आता पयल्यान पयलें मुखार पोवंक अशें येता. आल्स्टनाची आब आनी माय हांगासर आसात. मानेस्त हेनरी पॅट्रिक डिसोजा आनी मानेस्तीन मेरी डिसोजा. तुमी दयेकरून स्टेजीर येवचें, लेक उबें रावचें. तांच्या बराबर मानेस्त जॉर्ज आनी मानेस्तीन चेत्रूस बार्नेस देखून तुमी वेदेचेर येवचें म्हूण विनंती करता. आनी एकलोच मोगासो पोदोर हांगासर आसा एल्रिक बार्नेस, तुवें देखून स्टेजीर येवचें. एल्स्टन ल्हान आसतना ओल्लो जावं दी म्हणटाली कोण ना. आनी आतां इतलो ओल्लो जाला म्हूण पळयतना खंडीत आज्यांक आजयेंक भारीसो संतोश तें खरें. एल्स्टन, इट्स टायम फॉर द केक कटिंग. आर यू रेडी? येस, देन गो फॉर इट. कुटुंबाची लग्गी आपल्या लग्गी रावा एकच फ्रेमार फिट्ट जायचे सगळ्यांनी. परफेक्ट. आमी एक काउंट डावन दिवया, सुरू करनाकात, एक काउंट डावन दिया सगळें तुमच्या खातीर सायल्यान. ಒಟ್ಟಕ್ಕೆ म्हज्या सांगाता कोणाचें बॅकवर्ड मॅथमॅटिक्स बरें आसा पळया. ओके, 5 आयकना, 4 3 2 1. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आपलो संतोष ह्या केकी रुपी आपल्या मोगाच्या सांगाता वांटे आसा एल्स्टन रॉनन. एल्स्टन परत तुका ह्या तुज्या वर्त्या दिसाचे रास उल्हास हांव पाठोवंक आशेता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन. मोगोचे न्हू, तुमी बसल्या कडेनच संभ्रमाची केक आनी वायन तुमकां आतां हाडून येतात मॅक्स केटरर्स.
जोक सपाट आज सगळ्यांकी एक आशा एल्स्टनाक येवन पुटलून जर नेकीस दिवंक आनी ताका म्हणून कित्याक तुवें आज जेजूच्या वाटेन चलोवंक एक निर्धार काण गेलाय आनी आमकां व्हरतो संतोस सोडल्यार आयच्या ह्या कार्यावळी आयच्या ह्या सैऱ्यां पैकी एक 10 जाणां म्हणी खंडीत मुखार येतात पळयतना सगळें हुशार उलोवच्यान म्हणल्यार बरी म्हाका दिसता तरी आज तितलो वेळ आमकां ना आनी रोशन एन कशी म्हण सगळें की गोत्तात वेळाची पक्का ती म्हाका 12 वरां म्हणलें 12 वरार एंट्रन्सा लागीं म्हाका म्हणलें वस सुरू कर म्हणून कितें इशीन तिशीन 5 मिनटां जालीं देखून ती बारी पंक्च्युअल देखून आयच्या दिसा तांणी एका जोक्त व्यक्तीक विंचून काडलां मुखार येवन हांगासर एल्स्टनाक सर्व बरें मागोवंक जोक्त कित्याक गी म्हळ्यार जेजूची खरी वळख आनी लागशिल्ल्यान वळख तांकां आसा आनी मिसावाच्या वावरांत साबार वर्सां तांणी सेवा दिल्या एल्स्टनाक एक बरें गायड वा मेंटर ते खंडीत जावन आसात कुटुंबांतलेच एल्स्टनाक मोगाचें एल्स्टन ल्हान बेबी आसतना तावन ताका पळयलां खंय देखून आमी चिंतले होस जोक्त व्यक्ती आयच्या दिसा बरें मागचें कार्य चलोवन व्हरूंक प्रस्तूत आर लॉर्ड ऑफ रिडीमर चर्च दादरा नगर हवेली थंयसर आपली याजकीय सेवा ते दिवन आसात आनी आज हांगासर ह्या कार्याकच म्हूण ते येवन पावल्यात व्हरतो मोग ह्या कुटुंबाचेर दवरून ते एल्स्टनाचे ग्रँड अंकल म्हणजे आब ते लेखतात आनी आयच्या दिसा तांकां परत हांव वेदीचेर स्वागत करूंक आशेतां मोगाच्यानो इल्लो आवाज करचो स्वागत करचें मानादीक बाब विक्टर डिसोजा हांचो मोगाच्या आल्स्टनाच्या मम्मी डॅडी तसेच आल्स्टन आयच्या दिसा पयलो कुमगार जेजूच्या रुपान ताणें सेवून आपल्या जिणेंत जशें द्राक्षवाल आपल्या फांदा जसो जोडून तो रावलोलो जेजूक आयच्या दिसा तो आपल्या काळजांत स्विकारता आसतना खरोच व्हड संतोश भोगता खंडीत जावन हांव म्हणटा आमच्या आल्स्टनाक भारी संतोश जेन्ना हांवें ताका कुमगार कालसीन बुडोवन ताका दिता आसतना हांव ताका पळयत आसतना म्हाका तेज्या तोंडार बरें हांसो दिसतलो आनी म्हाकाच तो पळोवंक लागलो कुमगार दिता आसतना पयले वेळी तेणें कुमगार घेवचो म्हणटना खरोच संतोश भोगता आनी आल्स्टनाक खंडीत जावन म्हणटा संतोश भोगला आयच्या दिसा आनी आल्स्टन आयच्या ह्या जेजू एक बऱ्या गोवळेच म्हणून आमी आज वांजेलान सुद्दां आमी सकाळींच्या मिसार आमी आयकलां आनी जेजू खरोच एक बरो गोवळी आनी तो आपल्या शेळयांक बरें करून चलयता म्हणलेलें आमकां आज संदेश मेळ्ळा आनी खरेंच पळोवंक गेल्यार आल्स्टन भारी मोगाचो सगळ्यांक कुटुंबांत तेज्या मम्मीच्या सायडीन जावं आनी रोशनाच्या आमच्या ह्या घरान जावं आल्स्टन म्हणल्यार सगळ्यांक भारी मोगाचो तेज्या आजेक आनी आजयेक जावं कपरो ना दुसऱ्यांक आमच्या घरच्या सगळ्या सांद्यांक भारी संतोश आल्स्टनाक सगळ्यां कडेन उलयचे सगळ्यांक जाप दिजे सगळ्यांक विश करीचे सगळ्यांक बरें करून बरें उलयचे आनी आल्स्टन भारी मोगाचो सगळ्यांचो जाल्लो जावन आसा तुमीचो अनुभव घेतला आसतलो हांव तेज्या सांगात मस्त तेंप ना पण थोड्या दिसान म्हाका तेजी भारी सळावळ भारी बरी भारी मोगान तो आनी तुजी दर एक कॅर तो घेता कुटुंबान आनी त्या प्रमाणे भारी सगळ्या कुटुंबांत तो संतोश बरीच दवरता आनी त्या देखून जेजून एक विशेष देणें ताका दिल्ल्या त्याच जेजून ताका हो अनुभव आज पयलेच फावटी तेणें जेजूक स्विकारून हो अनुभव तेज्या जिणेंत तेणें घेतलेलो
खरेंच आमच्या क्रिस्ती जिणेंत पळोवंक गेल्यार बाप्तिस्मा वरवीं आमी जेजूक पवित्र स्नाना वरवीं आमी स्विकारतात. पण जेन्ना क्रिस्त प्रसाद आमी घेता जेजूचो सांदो कुडीचो आमी जावन पावता. आनी त्याच प्रमाणे जेन्ना आमी क्रिस्माची संस्कारणी आमी घेतात आमी जेजूचो वर बरो भवार्थ दृढ भवार्थ दवरूंक शिकता. तर आज हांव विशेश करून ताका बरें मागता आसतना जेजूच्या मोगान तो सदांच लासूं, जेजूचो मोग आपल्या काळजान आपल्या जिणेंत तो अनुभव घेवंक आनी ताका देवान भरपूर आशिर्वादान ताका भरूंक बरें करून शिकोवंक खालचो भुरगो जावं देवाच्या मोगाचो तसोच आवय बापायच्या मोगाचो जावच्याक देवान ताका भरपूर आशिर्वादांनी भरून म्हणून म्हजी ही मागणी अशें म्हणून म्हजी 2 उतरां हांव अखेर करतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा मनादीक बाप विक्टर डिसूजा आयच्या कार्याक व्हरतो मोग दोन ते आयल्यात मात्र न्ही थोड्याच तरी अर्थभरीत उतरांनी तांणी आल्स्टनाक सर्व बरें मागलां. तुमकां परत तुमचो हांव उपकार बावडटां. आनी आतां आयला मोगाच्या वेळ एल्स्टनान ताच्या काळजांतली बोगणां उसारचो. एल्स्टन हांगा येता गे हांवें माईक तयारीचें हांगाच येता. बरें एल्स्टन, आर यू रेडी टू शेअर युअर फिलिंग्स टुडे? Yes? Yes? Yes, the mic is all yours. John 6 verse 54 says, "Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise them up at the last day." Good afternoon to all. I, Alston, along with my family, would like to express my deepest gratitude to each of you gathered here. Today is the most memorable and blessed day of my life, for I have received Jesus in my heart for the first time in Holy Communion. Thank you, Lord, for making me worthy of receiving you today. I'm so happy that you came into my heart. I hope and pray that with your prayer, with your teaching, I may grow up to be a good human being and make my parents proud. I thank you for being my guardian and Dada for being my protector. And special thanks to everyone who helped me to prepare for this first Holy Communion, especially my catechism sister, Asa Krasta. My deepest thanks to our parish priest, Reverend Father Austin Parish, Assistant Parish Priest, Reverend Father Victor D'Souza, for celebrating the Holy Eucharistic Mass. Your presence and words have left a profound impression, and we are immensely grateful for the blessings you have bestowed upon us. I thank my grandparents and godparents for their care and guidance. I owe my gratitude to my uncles, aunts, teachers, friends, relatives, and well-wishers for your prayers and presence in this small gathering. It's an honor for me to thank everyone who has played a great role in arranging this day. I'm grateful to our ward Gurkhas, Mr. Josie De Silva, and our ward members. I thank today's MC, Miss Rochelle Fernandez, DJ Stefan, Wilfred Decor, Max and Vasuki caterers, Asunta for videography and photography, and MRPL Club management. Special thanks to Wilfred Uncle, Venki Uncle, Raul Uncle, Mega Auntie, and all members of so-called Dollars Colony, and my dear gang members. I'm sure you all will enjoy this day and lots of fun. May God bless you all.
सर्वरिಗೂ धन्यवाद सर्वांक देव बरें करूं. स्पीच सगळे लास्टाक स्माईल करूंक लागली आमच्या एल्स्टनाच्या काळजांतली बोगणां आयकून. पूण गंमत जाल्ले आनी बरें आमकां रुसले लास्टाचे कालने सर्वरिಗೂ ನನ್ನ ಧನ್ಯವಾದಗಳು म्हणाले नमस्कार म्हणालो. येस एल्स्टन तूं उलोवच्यांत नंबर 1 परफेक्ट. आतां तूं बरें सिंग करताय म्हण म्हाका कळयलां. आर यू रेडी? येस नो येस की नो? येस ओके येस ओके. आमी आतां एल्स्टनाचो आपुरबायेचो ताळो आयकुया. ओंड्या रुपात काळजांत आयलाय स्वागत जेजू तुका. तुजे येणे म्हजे जेणे आनी म्हाका नाकाय उणें. जावं तूं जेजू रयार कालीस मुजी केलाय तयार. राव तूं जेजू तयार कालीस मुजी केलाय तयार. आत्मो म्हजो शाश्वत करून तुका बिदार. जेजू म्हजे दी म्हाका तुजो आदार. उंड्या वायन्याचे रूप घेवन दिताय आमकां काल सावन. आयलाय म्हजे थंय सैरो जावन कालीज मोजे बिडर करून. सर्व समोजे तुका सर्पिता सासाय तुजी मागता. तुजे सावलेन सोम्या हांव सळटा. जावं तूं जेजू रयार कालीस मुजे केलाय तयार. राव तूं जेजू रयार कालीस मुजे केलाय तयार. आत्मो म्हजो शाश्वत करून तुका बिदार. जेजू म्हजे दी म्हाका तुजो आदार. आमचो एल्स्टन मल्टी टॅलंटेड म्हणीत. पूण हांगासर आयच्या सगळ्या कार्याचे आउटर अरेंजमेंट्स म्हणजे DJ साऊंड हॉलाचें डेकोरेशन हाचें पुराय इनचार्ज आमच्या रोशनान काण गेल्लें. तर एल्स्टनाचें पर्सनल ग्रुमींग सेशन केल्लें एनान. ताणें खावलें उलयचें ताचें स्पीच कितलें लांब आसा जें ताणें कशें सिंग करीचें ताचें ट्रॅक कशें अरेंज करचें तें पुराय इनचार्ज काण गेल्लें एनान. देखून दोगांयकी आमी ताळयांचो आवाज दिवंक आसा. बोथ द पेरंट्स हॅव डन देयर बेस्ट पॉसिबल टू मेक श्योर एल्स्टन हॅज अ ब्युटिफूल सेलिब्रेशन. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा रोशन आनी एन तुमकां आमकां समेस्तांक तुमच्या संतोशाचो वांटो तुमी केल्ल्या. आतां हांगासर मुख्यलें कार्य थोडो वेळ तुमकां फ्री टायम. आतां फ्री टायम म्हणटा आसतना खंय पयस वचनाकात. मुखार थोड्यो बसका आसात. तुमी दयेकन उठोन थंय वचून बसचें. हांगा वेदीचेर इल्लें कार्य आमी चलोवन व्हरतले. हांव एल्स्टनाक दयेकन एक घडी भर तुमी आपोवन व्हरचें. वी हॅव सीन स्पीचेस हियर. We've seen a bit of singing that happened, and now it's time for some dancing. Now, Anne and Roshan,
दे बोथ लायक म्युजीक. तांकां बारीसून तो संगीत म्हणटा आसतना आतां संगीत साबार रितीनी आमच्या मुखार सादर करीत, जावं पदांनी जावं नृत्यान. आनी आतां प्रत्येक जण आमच्या सगळ्यांची मनां दादोस करच्या खातीर तांणी एक बरें डान्स ट्रूप आयच्या खातीर म्हण तांणी हाडयलां. We have an amazing dance troupe. They are Dream Boys from Kavur, and they are all set to entertain everyone gathered here with an amazing performance. So over to Dream Boys. Dance Gallery. पळोवन छरस पडलें न्ही. जिगबीक हांगासर मोर नाशिल्ल्या बरी. वी हॅड लवली पिकॉक्स डान्सिंग एंड इट वॉज अ ट्रुली प्लेजर टू वॉच देम. आनी आतां तुमी वडलतावन बसूनच आसा देखून म्हाका एक आशा इल्लें तुमकां चुरक करया म्हणून. आय वॉन्ट यू टू बी अ लिटल मोर involving and moving. So what I thought is I'll do a simple game here for all the children. 4 kids, come on, speed up. 3 रजन पुरा चप्पे पडला न्ही भुरगे हांव आसात. 2 I can start a school here, that many kids are there. 2 no counting numbers, you have to come. They think on the 2 म्हणून उडते आसा. 2 1 come baby, come. ओके 1 0 मुसर पावूंक आनिल्लो वेळा. कोणी येता जाल्यार घेया. ऑन टायम 0 आयली पावली. कोणी आसा सारकी दुसरी भुरगीं ना. आतां यू ऑल फॉलो इंग्लीश. डू यू अंडरस्टँड इंग्लीश? येस और येस? येस. ओके, डोंट गिव मी कन्फ्युजिंग आन्सर्स. आय विल बी कन्फ्युज्ड. ओके, नाउ चिल्ड्रन, if you have to win this game, your supporters have to help you. See, all these people are your supporters. So we'll ask them. Are you ready to help them? Yeah, they are not ready to help you. Sorry, no game for you. They are like, yes, okay, whatever. Are you ready to help them? Yes? All right. Now, what you have to do is, you have to go and bring from someone you know. Okay, from somebody that you know, like your family member or anyone. You have to bring a 100 rupee note and come. 100 rupees note. One note. Don't make me too rich. One note. Oh, there they are telling note illa. Don't give me. If you give me, you will not get it back. 5 4 3 2 1
How many of you got the note? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. She only got biscuit, Chakuli. 16. Okay, apart from her, 16 of them. You all got the note. So you're still in the game. You have to go and give the note back to them. Give the note back to them. And come back with a visiting card, business card. Visiting card, visiting card. Bring a business card. Anyone, one business card. Don't show me the card. Don't show me the card. You have to stand. White color business card are out. Yes. White color card out. Go. Go. White color card out. All those abroad, white color out. Yes, that counts. White out. You stand back. You stand back. Go. You can stand back. You can stay back. Oh yeah. No. It's white. Out. Out. We have just 2 of them who have brought one pink and one black color card. Now, for you last round, okay, I want you to go and bring one rosary. You know what a rosary is? Somebody who knows it will help you. Rosary is what Alston is wearing today. See? Yes, you have to go and bring one rosary. You cannot bring Alston's rosary. Somebody else's. Go. He's wearing one. He's not realizing. One rosary. It's communion, so rosary. Bring others' rosary. One rosary. Okay. Slow. Both of them have chosen not to bring white rosary. I don't know why. Okay, but anyways, they have a rosary. Now the winner is the person who has a big cross, big size cross on the rosary. Whose cross is big? The boy. Okay. You don't be sad. Wait. What's your name? Nathan. Nathan, you had a rosary, no? Forgot. It's okay. That is why I said bring it from someone. Nathan, you are the first winner of the game. What is your name? Ahana also gets a prize. Second prize. No problem, no Ahana, but you get a prize. Are you happy? Can we give a big hand to both of them? Congratulations. Ata sakdeni Nathan clap karun kasa. Clap for Nathan. Come on, Nathan. Kushen, smile kar. Kale chappe. Smile. Oh, God bless you. Yes. Yeah, thank you. Ahana, we want to see a beautiful smile. Thank you so much. Ladies and gentlemen, at your seats now, we will have soft drinks and starters being served by Max Caterers Bajpe. Please continue enjoying this day. We have lots more entertainment in store. Anil ne gammat karun kasa, Anil ne enjoy karun kasa. Puntaka ille amka energy drink kachi garz asa. Dekun soft drinks and starters. Tumi basle kadens tumka hanne tat Max Caterers Bajpe. I never wanted anyone before half as much as I want you. I finally found what I've been searching for my whole life through. You're the answer to the prayers I've prayed, more than I ever dreamed of. So I give to you my heart today and pledge my eternal love. I'll be allo nere du, allo nere du, allo nere du.
చూపుల కొరేటు ఆటల కొరేటు డబ్బుల కొరేటు నడుము కొరేటు పుస్తక కావాలంటే ఇస్తాను పెట్టు ఉప్పు సొప్పులు చే జస్ట్ సింపుల్ చే ఐదాటుకొస్తే చూపిస్తాను చాలా యాంగిల్స్ ಕಂಡದುಂ ಕಾದಲ ಕಾಟದೆ ಬಾವಲ ಉನ್ ಕೂಡ ಜೋಡಿ ಸೇರ ಬಂದೇ ಅವಲ್ಲ కుక్కరకు సేవల కొడుకిని కావల నమ్ముడ కూటనిద ఆడు నర్సల్ల అవంచున్నారియో మామా అవంచున్నారియో మామా అవంచున్నారియో మామా అవంచున్నారియో మామా కండదుం కాదల కాటದೆ బావల ఉన్ ಕೂಡ ಜೋಡಿ ಸೇರ ಬಂದೇ ಅವಲ್ಲ I want to marry your mama. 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 काळजाच्या दारार बोडयता कोणते कोणते कोणशांत लावून हेडायता कोणते कोणते मोगाच्या दर्यान बुडयता दीस रात म्हाका रडयता पयस रावून हासून हासून धोको दिता काळजाच्या दारार बोडयता कोणते कोणते कोणशांत रावून हेडायता कोणते कोणते मोगाच्या दर्यान बुडयता रात म्हाका रडयता पयस रावून हासून हासून धोको दिता काळजाच्या दारार बोडयता कोणते कोणते असलो हिरो चिडवान म्हाका करून सोडलो भेरो पळून ताच्या तोंडा वयलो चारो आमाल जाता बिये नासता सोरो राखून रावला हाती घेवन फुलांचो तुरो मेळ्ळ्यार पुरो रे म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो मेळ्ळ्यार पुरो रे म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो गावार एकलो हांव सासलो हिरो चिडवान म्हाका करून सोडलो भेरो पळून ताच्या तोंडा वयलो चारो आमाल जाता बिये नासता सोरो राखून रावला हाती घेवन फुलांचो तुरो मेळ्ळ्यार पुरो रे म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो मेळ्ळ्यार पुरो रे म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो काळजाच्या दारार बोडयता कोणते कोणते कोणशांत रावून हेडायता कोणते कोणते मोगाच्या दर्यान बुडयता दीस रात म्हाका रडयता
பேட்ட டொண்டகைய மானி நங்கர தங்காட்டி குமரி நங்கர தங்காட்டி மானி நங்கர तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा 16 संदला सितारे संग बांध लाऊंगा तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा 16 संदला सितारे संग बांध लाऊंगा चांद तारों से कहो अभी ठहरे जरा चांद तारों से कहो कि अभी ठहरे जरा पहले इश्क लड़ा लूं उसके बाद लाऊंगा पहले इश्क लड़ा लूं उसके बाद लाऊंगा तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा 16 17 सितारे संग बांध लाऊंगा മനസ്സോയി പത്തന്തി അടിക്കിത് മാമൻ അടിക്കി മത്തല ടം ടം സിരിപ്പോയില്ല മിന്നലടിക്കിത് ഹാസ പൊണ്ണുക്ക് അച്ചത ടം ടം പുതുസാ ഒരു വെക്കം മുഴക്കിത് കുടിച്ചാ ഒരു വെപ്പം മടിക്കിത് കേട്ടി ഒന്ന് സേലയത്താൻ കെട്ടി കിട്ട് സിക്കി തവിക്കിത് മാല ടം ടം മഞ്ചര ടം ടം മാത്ത് അടിക്കും മംഗള ടം ടം ഓല ടം ടം മുതപ്പി ടം ടം ഓങ്കി തട്ടിക്കും ഒത്തിക ടം ടം മാല ടം ടം മഞ്ചര ടം ടം മാത്ത് അടിക്കും മംഗള ടം ടം ഓല ടം ടം മുതപ്പി ടം ടം ഓങ്കി തട്ടിക്കും ഒത്തിക ടം ടം I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Wait a minute, who are you? ನಾನು ನಂದಿನಿ ಬೆಂಗಳೂರ ಕಂಬಿನಿ ಪ್ರೀತಿನಿ ಎತ್ತೀನಿ ಐತಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಊಟ ಸರಿಯಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೂ ತಿಂತೀನಿ ಬಂದಿತ್ತು ಎಲ್ಲ ಮನೆ ಕಳಿಸ್ತೀನಿ ಬೇಡ ಓ ಬೇಡ ಓ ಬೇಡ ಬೇಡ ಓ ಬೇಡ ಓ ಬೇಡ Once more! Once more! Once more! పొలం గట్టు దుమ్ములోన పోట్ల గిట్ట దూకినట్టు పొలేరమ్మ జాతరలో పోతరాజు ఊగినట్టు కిర్రు చెప్పులేసుకొని కర్ర సాము చేసినట్టు మర్రి సొట్టు నీడలోన కుర్ర గుంపు కూడినట్టు ఎర్ర జొన్న రొట్టెలోన మిరప దొక్కు కలిపినట్టు నా పాట చూడు నా పాట చూడు నా పాట చూడు నాటు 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 తీర నాటు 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 కూర నాటు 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 పక్షి మిరపలాగా నాటు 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 పిచ్చు కత్తిలాగా వెర్రి నాటు This is the tribute to Talaiwa. मुझो को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मुझो को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के और रजनी फैन don't miss that chance all the Rajini fans don't miss that chance lungi dance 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 꽃향기만 남기고 갔단다
little stars who have stolen our heart, be it Alston or be it the little kids, भुरग्यांक वो गरजेचें आमचें प्रोत्साह आनी तांचे ते आसचें कॉन्फिडन्स आमी इल्लें बुस्ट करीचें आनी ह्या भुरग्यांचें कॉन्फिडन्स पळयतना तांकां चड बुस्ट जावपाची खंडीत गरज ना बिकॉज यू सो स्मार्ट इतलें कॉन्फिडेंटली तांणी येवन बरें करून डान्स केलें तुमकां रुसलें जाल्यार भुरग्यांक खातीर एक ताळयो दिया बळ्या ओके हांगासर एक खेळ आय हॅव अ लकी गेम दिस इज फॉर एवरी वन who received Alston's party invitation on WhatsApp. कोणाक पुरा आमच्या रोशनान जावं दी एनान जावं दी invitation WhatsAppar फोनार धाडिल्लें पळय. They have sent invite to you, no? To invite you on WhatsApp, the picture of Alston's invitation. Many of them you have sent, no? On WhatsApp, many of them. This is a game for them. Let me see who will win at this. Okay. कोणाक सक्कड invitation मेळ्ळें वा तें chat मेळ्ळें उबे रावा. Otherwise, it's confusing. All those who got that chat, please stand up. Only they will get a chance to play. Those who are sitting will not play later. So if you want to be a part of the game, you stand up. Yes, you all have got the invite? There is a message which Roshan or Anne would have nicely drafted. Please come, my son's communion. Isn't it? Yes. Just these many? Others are not standing later. Okay? You're not finding the invite, is it? Deleted, Sure. Not got the invite, Not through WhatsApp, How did you get? Personally, you are blessed. See, they had to be sent on WhatsApp. Okay. It doesn't matter. Yeah. Okay. Now, amongst y'all, whoever has got the invite latest, very late, just before few days, will get a prize. Not who got very early, who got last, just before few days. Maybe as a reminder, you remember, no? Communion function is there, you're coming, no? Something like that. All right? So when did you get the invite? Okay. When did you get the invite? I need to know the date, if possible. This Monday, Fridays are coming every week, so I don't know which week. Tantu nek date asta, when they have sent. You click on the picture, there is a date displayed. When did you receive it, ma'am? 15th of April. 15th of April. When did you get it? 19th of April. Okay. 19th of April. Okay. Today. Okay. Today. Okay. Show me. Okay. Today. 15th of April. Anyone else who has got it today? Today. Today you got it. Okay. Today, all the todays stand up. These are probably the people who have forgotten the location and that are told, Roshan, Elli Varbeku, and where should we come? And they would have sent, see here, scan, you'll reach. Okay, all the todays, tell me what time you got it. Wait, 6:15 a.m. Ma'am, what time you got it? 6:15 exact a.m. 6:17 a.m. Yes, come, you are the winner. We have someone who got the invite today at 6:17. So, who sent you the invite? Anne madam. So, who sent you all the invite at 6:15? Anne only. Anne is like, anka dogangadla, taka sodle, taka dadiya. So then after 2 seconds later realization, he won the prize. What is your name? Dance Gallery. तू
हमें तो लूट लिया मिलके इश्क वालों ने, बहुत ही तंग किया अब तक इन ख्यालों ने। नशा चढ़ा जो शरीफी का उतार फेंका है, बेशरम रंग कहाँ देखा दुनिया वालों ने। हमें तो लूट लिया मिलके इश्क वालों ने, बहुत ही तंग किया अब तक इन ख्यालों ने। नशा चढ़ा जो शरीफी का उतार फेंका है, बेशरम रंग कहाँ देखा दुनिया वालों ने। Thank you so much. सगळे जण आम्ही उभे राहूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा आम्ही सगळे हांगासर जमल्या आमच्या आश्रमाच्या ह्या पहिल्या कुंभाराच्या ह्या कार्यांत आम्ही वांटो घेवंक. खरेंच जेजू तूं तेच्या वयर आशिर्वाद घाल आनी तेणी आज बरेच मोगान हें जेवण तयार केलें आहा. ह्या जेवणाचेरय तुजो आशिर्वाद घाल आनी हें जेवण आमी स्विकारतले दर एक जाणांक आमकां सगळ्यांक संतोश भरीत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Please be seated. There is one surprise here. We have Mr. Gresham who's celebrating his birthday today, and here's a request from the family that we would like to have with Alston this special birthday cake that has to be cut. So can we have the cake forward, and Mr. Gresham, please come forward. We'll come together. Let's have the happy birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true, and happiness too. La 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 la. Well, Gresham is the maternal uncle of Alston and also cousin Bau. पण म्हाका तिळसिला तुका happy birthday परत तुका म्हणटा. Happy birthday to you. It's a lovely surprise that the family has planned for you. I hope you liked it. Thank you for being a part of the celebration. Thank you. Yeah, first of all, I would like to invite all the children who had danced with Alston to come on stage once. All the children who danced with Alston, come on stage. Who and all danced? The pretty ones. Yes. Special gift for you, which Alston wants to give, because you all made his birthday memorable, made his first Holy Communion memorable. So can we have one picture with them, and then you can give the gift. Come on, click one nice picture. Look at the camera and smile. Lovely smiles. Yes. Thank you so much. You all practiced so well, performed so well. So this is a special gift for you.
All right. And let us begin with the wishing ceremony. Alston, are you ready? Yes. Alston is ready.
खनकते ये होठों
por toda kusha caezo Santo Sacrament तुम्ही जोडून एकवट जालो दोगांयचो सुखान दुखान वांटो घेवूंक भास दिली आल्ताराशी बेसांव तुमचेर आसूं सदांच हे मागणे आमचे देवाशी उगडास तुमी दोळचो आयच्या ह्या दिसाचो दोन काळजां एक जाल्यार धरून देवाचे परवसो मोगोचो चुरो सांगाताचो मागण्याचो विस्वाशी रावची मोग वाडोवन दोगांयचो उगडास तुमी दोळचो आयच्या ह्या दिसाचो दोन काळजां एक जाल्यार धरून देवाचे परवसो मोगोचो चुरो सांगाताचो मागण्याचो विस्वाशी रावची मोग वाडोवन दोगांयचो स्वप्नां तुमची सोपनेली आयज जाली साकार मोगाची फुलां तुमकां दिवूंक मागणे देवा मुखार कोराबो कुशाल उरो सांगातान तुमी रावची बरें वायट वेंचून काडून चलात वाट जिविताची उगडास तुमी दोळचो आयच्या ह्या दिसाचो दोन काळजां एक जाल्यार धरून देवाचे परवसो मोगोचो चुरो सांगाताचो मागण्याचो विस्वाशी रावची मोग वाडोवन दोगांयचो उगडास तुमी दोळचो आयच्या ह्या दिसाचो दोन काळजां एक जाल्यार धरून देवाचे परवसो मोगोचो चुरो सांगाताचो मागण्याचो विस्वाशी रावची मोग वाडोवन दोगांयचो नशिबान गे मेळ्ळे मनमुचे तुजेर फुल्ले काळीज तुवें सोरून व्हेल्ले नेणा खंयसर वोंद भरले खंयच्या नशिबान गे मेळ्ळे मनमुचे तुजेर फुल्ले काळीज तुवें सोरून व्हेल्ले नेणा खंयसर वोंद भरले ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेज करूंक हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेज करूंक हांव आशेता क्लियुडले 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 क्लियुडले
वरती कितें तुजी सोबाय गुणांनी तूं वरते बाय मोगान काळजा केला तो गाय कर गो म्हाका तुजोच कराय वरती कितें तुजी सोबाय गुणांनी तूं वरते बाय मोगान काळजा केला तो गाय कर गो म्हाका तुजोच कराय ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेच करून हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेच करून हांव आशेता क्लियुडले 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 दिसू देवन येतलो लग्ना बांदात हांव एक ओडतलो सुखा दुखान कांदितलो तुजें जिवीत नंदन करतलो मागीर दिसू देवन येतलो लग्ना बांदात हांव एक ओडतलो सुखा दुखान कांदितलो तुजें जिवीत नंदन करतलो ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेच करून हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां सड पडता मोगान तुज्या काळीज लासता तुका मुचेच करून हांव आशेता क्लियुडले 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 सदांचे ध्यान तूं मुझे मोगाचे ल्हान एक वोजे म्हाकाच निर्मिलेले सुख नशिबाचे जोडे किरां साळेरीचे सांगतात लोक बोंतीचे सटस सांगता काणीक देवाचे सदांचे ध्यान तूं मुझे मोगाचे ल्हान एक वोजे म्हाकाच निर्मिलेले सुख नशिबाचे जोडे किरां साळेरीचे सांगतात लोक बोंतीचे सटस सांगता काणीक देवाचे जेसिंता जेसिंता तूं नासतना बाय संसार सोबसोना जेसिंता जेसिंता तूं नासतना बाय संसार सोबसोना लागून वय म्हाका तुजो सांगात जाय सुका करेंच सांगता दुसरें वय कितेंच नाका उक्त्या तुज्या मोगा गोपा सदांच मोगा तूं गे म्हाका जेसिंता तूं म्हाका सांदी नाका मोगाक लागून वय म्हाका तुजो सांगात जाय सुका करेंच सांगता दुसरें वय कितेंच नाका उक्त्या तुज्या मोगा गोपा सदांच मोगा तूं गे म्हाका जेसिंता तूं म्हाका सांदी नाका जेसिंता जेसिंता तूं नासतना बाय संसार सोबसोना जेसिंता जेसिंता तूं
संसार सोप सोना सोदून फुडार तो वैभरो राखून सुफल आता जालो मेळून तुझो सुतो सांगात माकरो दुनिया देवाक हांव मागतलो मोगाम सोतीर मावरो गायच्या भोवती तो बांदून दवरो सोदून फुडार तो वैभरो राखून सुफल आता जालो मेळून तुझो सुतो सांगात माकरो दुनिया देवाक हांव मागतलो मोगाम सोतीर मावरो लोकांच्या भोवती तो बांदून दवरो Jacinta, Jacinta, tu nastana bae sonsar sob sona. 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 Tu nastana bae sonsar sob sona. Tu nastana bae sonsar sob sona.